न्ही म्हाका खूब थ्रेट्स आसात, हांव प्रामाणीकपणान कबूल करतां की म्हाका थ्रेट्स आसा, पूण हांव भिना कोणाक. संग हांव उठून बिचार चलपाक वता, थंय आतां वचप बंद जाला, कित्याक ते बीच लायनीक आतां हांव वचूं शकना तसो एकटो, कोण तरी म्हजेर पाळत दवरता अशें म्हाका कळ्ळें, म्हणून हांवें आतां वचप बंद केलां आनी आतां हांव म्हज्या वयर घराचेर टॅरस आसा थंयच भोंवता. तशें म्हाका ह्या धंद्यान जे लोक आसा त्या लोकांक दिसता की हांव तांचो सगळ्यांत मोठो दुस्मान म्हूण. देर इज अ थ्रेट टू युअर लायफ. देर इज आनी म्हाका ते ताजो अनुभवूय येता की अशें कित तरी घडटा म्हणून. ह्या ड्रग्सवाल्यांची साठेलोटे आसात, जवळचे साठेलोटे आसात, तांकां खबर आसा खंय खंय ड्रग्स चलता ते. इट शोज द इनकॉम्पिटन्सी ऑफ मनोहर पर्रिकर गव्हर्नमेंट. द बीजेपी गव्हर्नमेंट पडे हा, इट कांट प्रोटेक्ट इट्स ओन मिनिस्टर, वेर इट विल प्रोटेक्ट द कॉमन मॅन. आय फील दॅट द गव्हर्नमेंट, दॅट इज द बीजेपी गव्हर्नमेंट, शूड कम क्लीन ऑन दिस स्टेटमेंट इट सेल्फ. The very purpose of good governance, the very purpose of Goyangkarpon is defeated of Manohar Parrikar. And don't allow your own ministers to say that you're not able to protect your own people. At least his own minister. The government of the day has lost sympathy of the people, has lost even whatever the strength the person should require, a common man should require, even that strength the government has not been able to give. Forget about the financial side. It is the duty of police to scan the entire coastline of Goa, especially North Goa, in this connection. And they should round up all those who are involved in drugs. And obviously, police are aware who are trading in drugs, small or big. And if their names are available, I am sure they are available, they should be rounded up and they should be interrogated. Secondly, Home Ministry portfolio should be given to an independent minister so that he can concentrate on that portfolio. It cannot be handled by one minister having so many portfolios. Another thing I would like to suggest, that the government should constitute a 5-member committee which should include social workers also to go into this matter. ये वाठारांत एक इतिहास आहा की जे लोक ड्रग बॅरनांचे विरुद्ध कोण उलयता वो तांचे जे कितें कारवाई करता तांकां टार्गेट केल्ले वतात, हें लोकांक सगळ्यांक खबर आसा. म्हणटकच म्हाका दिसता की जें मंत्री म्हणटा हें एक सिरियस मॅटर आसा. आज मेरेन निवडून येतकर गोवा फॉरवर्ड पार्टीन आनी आमचे शिवोलीचे आमदार आनी WRD मंत्र्यान कन्सिस्टंटली ड्रग्जाचे विरुद्ध, रेव पार्टीजाचे विरुद्ध स्टँड घेतिल्लो आसा. आमी EDMाचे विरुद्ध ना, पूण आमी ड्रग्जाचे अगेन्स्ट आसा. आनी सरकारान ताका प्रोटेक्शनूच न्ही, ताका हे लोकांचे विरुद्ध मोहीम कडक चलोवपाची गरज आसा. इट कॅनॉट बी एन आय वॉश, देर शूड बी कन्सिस्टंसी इन द वॉर अगेन्स्ट ड्रग्स. एन्ड द पुलीस हॅव टू टेक दीस सिरियसली, बिकॉज इफ अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव एन्ड देट टू अ मिनिस्टर feels threatened, it means that the nexus is very strong. एक मंत्री जो स्टेटमेंट करता मिडियाच्या प्लॅटफॉर्मारसून की आपल्या जिवाक भय आसा म्हणून, आनी तो इतलेंच सांगून ओगी रावना, तो म्हणटा की आपूण ह्या दिसांनी मॉर्निंग वॉक सुद्दां बंद केला. जर अशी परिस्थिती आसा, एक मंत्री जर इतलो भियेता जाल्यार सामान्य मनशाचें कितें जातलें? हांव आम आदमी शब्द मुद्दाम वापरिना जाल्यार तुमी म्हणटले आमी हांव आम आदमीचेच उलयता म्हणून. सामान्य मनीस जो गरीब मनीस रस्त्यार भोंवता ह्या मनशाक कसलें संरक्षण आसा? फाल्यां तो जर खंयसरूय कोणाच्या विरोधांत जर कितें स्टेटमेंट काडीत जाल्यार ताचे कितें हाल जातले हें येवजो नजो. हाजो अर्थ विनोद पालयेकराचो बोलता धनी करता करविता विजय सरदेसायूच काय कितें? इनडायरेक्टली चीफ मिनिस्टराचेर आरोप करता की तुजे कडेन होम मिनिस्ट्री सांबाळना,
तू सगळ्यो मिनिस्ट्री आपल्याकडे इतल्यो घेऊन बसला त्यो तुझे कडे जायना वो इनडायरेक्ट आरोप विजय सरदेसाय करता काय कितें. पालयेकरान आनी एक निवेदन केला की आपल्याक मेन जे ड्रग डिलर आसात तांची नांवां खबर आसा म्हणून, जर नांव आपूण ती सांगूंक भियेता म्हणून, जर नांवां खबर आसा ताचो अर्थ मंत्रिमंडळांतले जेन्ना मंत्र्याक खबर आसा तेन्ना ती सरकाराकूय खबर आसूंक जाय. तर सरकार म्हणजे मुख्यमंत्री जो घरमंत्री आसा तो कित्याक एक्शन अजून घेवंक शकना काय, हे काजिनो भशेन सेटींग. आनी एक पयलो प्रस्न म्हळ्यार हो स्टेटमेंट केल्यार 24 तासां वयर जाले, जो होम मिनिस्टर आज आसा तो चीफ मिनिस्टरूय आसा मिस्टर मनोहर पर्रीकर, जे कितेंय जाल्यार तांचेर तांकां उलोवपाची उमेद आसता. 24 तासां वयर जाले तरी पूण तांचो कांयच रिस्पॉन्स कित्याक ना. जर सरकाराक नाका जाल्यार ड्रग्स बिग्स असले बिजनेस 10 मिनटां सुद्दां चलोवंक जायना, इतलो पावर आसता होम मिनिस्ट्री कडेन आनी पुलिसां कडेन. पूण हे कित्याक बंद जायना आमी डिमांड करता. आज पयलो डिमांड म्हळ्यार होम मिनिस्टरान आपलें तोंड उगडचें आनी सांगचें की मिनिस्टर बाब विनोद पालयेकराक सिक्युरिटी मेळटली काय ना. तांणी डायरेक्ट म्हणा की आपल्याचेर एक थ्रॅट आसा, आपल्याक भंय दिसता, तांकां एक्स्ट्रा सिक्युरिटी मेळची अशें आमी डिमांड करता. आनी दुसरें, विनोद बाब पालयेकरान जे स्टेटमेंट केलो की पॉलिटिशन्स पुलीस आनी ड्रग माफियाचो नेक्सस, हे पॉलिटिशन कोण इनवॉल्व आसा हांची नांवां होम मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकरान सगळ्यांक जाहीर करची, नाजाल्यार आमी हातूंतल्यान एकूच समजूंक शकता की तांचें तोंड बंद दवरपाक तांकांय कितें तरी मेळटा अशें दिसता.